सर आयज TCPच्या थंय इनाफ इज इनाफ हेजो प्रोटेस्ट आसलो, तर तुमी हेजो सपोर्ट दिवपाक आयलेले, कितें सांगपाचें दिसता हेजेर? हो प्रोटेस्ट बऱ्या भशेन जालो. हो प्रोटेस्ट आमी पयलींच कॉल आउट केल्लो की हो प्रोटेस्ट पिसफूल आसतलो. तसो त्या प्रमाणे तो प्रोटेस्ट पिसफूल जालो आनी आमकां पुलिसांनी बरें कॉपरेट केलें. तशेंच अख्ख्या गोंयकारासून वेगवेगळ्या भागासून लोक आयिल्ले, तेंच्यांनी आमची साथ दिली आनी हो प्रोटेस्ट बऱ्या भशेन करून हाडलो आमी. आमकां मेमोरेंडम जे सबमीट करपाचें आसलें तें आमी सबमिटूय केलें. पूण हांव एक गव्हर्मेंटाक आनी गोंयकारांकूय मेसेज दिता की भले हो प्रोटेस्ट आमी पिसफुली केला म्हणून आमकां ग्रांटेड घेवचें न्ही. हेजेर तुमकां जे मेमोरेंडम सबमीट केला तेचेर जाता तितलें बेगीन एक्ट करचें, नाजाल्यार आमकां प्रोटेस्ट एग्रेसिव्हूय करपाक कळटा आनी वेळ पडली जाल्यार आमी फुडारान तो एग्रेसिव्ह प्रोटेस्टूय करतले. सर एक प्रश्न आसा, 39A हेज्या खातीर खुबश्यो प्रोटेस्ट जाले आमच्या गोंयांत, तरी सुद्दां TCP मंत्री कसोच फाटीं सराना आनी गोंयचो CM सुद्दां. हेजेर कितें सांगपाचें दिसता तुमकां? TCP मंत्री फाटीं सराना म्हणजे TCP मंत्री टीव्हीच पळयना न्ही. तुमी न्यूज करता खरी पूण ती न्यूज तो पळयच ना. सो म्हाजे तुमच्या माध्यमा कडसून मिडिया कडेन एक रिक्वेस्ट आसा की जो हो नंबर 2 आसा, जो हो मनीस आसा, जो TCP मंत्री आहा, तो टीव्ही पळयना. सो तुमी इतलो बोवाळ आमी मारता तो कवर करून अर्थ ना जेन्ना तो मिनिस्टर टीव्हीच पळयना. सो म्हाजी एक तुमच्या कडेन रिक्वेस्ट की तुमी तेच्या घरान वचून ताका दाखोवची. जर तो पळयना जाल्यार एक तरी ताका दाखोवची न्यूज, नाल्यार तुमी तेच्या घरान वचून ह्या प्रश्नांचेर न्यूज घेवची. तो तेणें तुमकां इन्वायटूय केला की घरा कडेन या च्या घेवया म्हणून. तुमी वचचे मुद्दाम आनी ताका हे प्रश्न करचे आनी ते लायव्ह प्रश्न करचे. तेचेर तो कितें तरी उलयतलो, एक शब्द तरी काडटलो. तो जेन्ना पळयतलो न्यूज आनी ताका जेन्ना कळटलें कितें चल्लां तेन्ना तरी ताका जाग येतली अशें हांव अपेक्षा दवरतां. पूण ती ताज्या कडल्यान अपेक्षा दवरप हें चुकीचें. आयज जी हांगासर प्रेस जाली त्या प्रेसान एक एक्स स्टाफ आसलो, तेणी म्हटलें की जो TCP मंत्री आसा तो खंय प्रेशर स्टाफाक करता आनी कामां करून घेता. हेजेर तुमचें कितें मत आसा? बरें दिसलें की जो आमचो रिटायर्ड ऑफिसर आसलो तो आयज खंय तरी भायर सरला आनी वोकल जाला की जे ताणें त्रास भोगले तेज्या सर्विसेन तो आयज त्या त्रासा बद्दल व्यक्त जाता आनी मिनिस्टरा विरुद्ध उलयता. सांगपाचें म्हटल्यार हांवूय एक एक्स गव्हर्मेंटूच सर्वंट, पूण हांव रिटायर जावंक ना. हांवें रेजिग्नेशन दिलें. रेजिग्नेशन कित्याक दिलें तर हो लोकांक कशें त्रास करता तशें गव्हर्मेंट सर्वंटाकूय त्रास करता. आयज तेजे गव्हर्मेंट सर्वंट म्हणजे तेचे पर्सनल नोकर जावन बसल्या. गव्हर्मेंट सर्वंटाक आयज ऑनेस्टली काम करपाक जाय, पूण हेच्या अंडर जितले गव्हर्मेंट सर्वंट आहा तांकां तो ऑनेस्टली काम करपाक दित ना. तांकां त्रास करता, तांचेर प्रेशरायज वेगवेगळे प्रेशरायज हाडटलो, खंय सस्पेंड करता म्हणटलो, खंय ट्रान्सफर करता म्हणटलो, खंय टर्मिनेट करता म्हणटलो आनी हें करत आयला. तुमी मुद्दम गव्हर्मेंट सर्वंटांक परमिशन ना मिडियाचेर विचारपाक, पूण तुमी मुद्दम एक ड्रायव करा. तुमकां तेन्ना कळटलें की कितले गव्हर्मेंट सर्वंट आयज त्रासान आहात. आनी एक सर आयज प्रोटेस्टान एका व्यक्तीन म्हटलें की जी मिनिस्ट्री आसा जे खातें TCP मंत्र्या कडेन ताका सॅक करपाचें अशें म्हटलें आनी तेज्या वांगडा मुख्यमंत्र्याकूय करूंक जाय. हेजेर तुमचें कशें कितें? जेन्ना TCP मिनिस्टरान अख्खें गोंय रस्त्यार हाडलें जाल्यार तो मिनिस्टर जाय तरी कोणाक? बाबा मिनिस्टर जर बरें काम करता जाल्यार लोक रस्त्यार येवचे नासले. आयज लोक रस्त्यार कित्याक येता? लोक आपलो काम धंदो सोडून आयज डेली वेजीसाचो मनीस सुद्दां येता. तो मनीस ताका 1000 रुपया तेचे डेली वेजीस तो ते सोडून आयज एजिटेशनाक भाग घेता. ते कित्याक घेता की तो पळयता की गोंय काबार जाता आनी गोंय काबार कोण करता तर हो विश्वजीत राणे. हेणें अख्ख्यो जमण्यो खावन सोंपयल्यो, सगळ्यो जमण्यो दिल्लीकारांक विकता तो. आयज ताका आपल्या गोंयच्या लोकां परस दिल्लीकार लागचो जाला. म्हाका खबर ना की हेका दिल्लीकार वोट मारता काय गोंयकार वोट मारता. ते तूं इतलो दिल्लीकारा खातीर घालून घेता. अरे इतलो कित्याक तूं तेंचे लोक आमकां म्हणटा की 70कार आमचे आयज गुलाम जाल्ले आसा, 70कार आमचे आयज लाचार जाल्ले आसा. पूण ताच्या भायर विश्वजीत आयज दिल्लीकारांचो गुलाम जाल्लो आसा आनी विश्वजीत दिल्लीकारांच्या फुड्यान लाचार जाल्लो आसा. या थँक्यू सर.